नमस्कार, हांव राजदीप नायक. खरें म्हटल्यार हो व्हिडिओ करप काय न करप ही मनान शंका आशिल्ली, पूण रावून उजो जाल्लो आनी म्हाका हो व्हिडिओ करचो पडटा. 8 फेब्रुवारीक आमच्या फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान आमचो कला चेतना वळवयचो न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचेर काणी नव्या युगाची हे नाटक आनी तियात्र हाजो मिलाफ केल्लो तियाटक नाटक आनी तियात्र मिक्स केल्लो हाजो शो आसा. आनी हो आमचो जवळ जवळ 250च्या वयर आमी हे शोज केल्यात आनी फोंडेचो निमणो प्रयोग आमी करपाक सोदता 8 फेब्रुवारीक. आनी ताजे बॅनर हांवें प्रियो मतदारसंघान खंय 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 लायल्या. तातूंतलो एक बॅनर हांवें आर्ला, आमच्या आर्ला म्हणटा थंय एक जंक्शन आसा थंय लायिल्लो. पयरचे राती तो बॅनर कोणे तरी खोट मारून बँड केलो आनी तो बॅनराचो फाटलो हें आशिल्लो तो लोखणाचो आशिल्लो, म्हणजे लोखण बँड करून तो कोणे तरी बँड केलो. हांवें तो नीट करून दवरला. हो व्हिडिओ ते खोट मारलेल्या मनशा खातीर, की खोट मारून म्हाजे इरादे जे बुलंद आसा पळय ते तूं कांयच करपाक शकचो ना. कारण गोंयचें नाटक वेवसायीक जावचें ह्या खातीर फाटलीं 27 वर्सां हांवें एक स्वप्न पळयिल्लें. 1998तल्यान आतां मेरेन म्हजें कोंकणी नाटक तिकेटींनी लोकांनी पळोवचें, त्या लेवलचें नाटक जावचें ह्या उद्देशान म्हजो प्रवास सुरू जाल्लो तो आयज मेरेन आसा. आनी ह्या नाटकाचे शो सगळ्या थिएटरांनी हावसफूल जाता. म्हाका जो रिस्पॉन्स आसा तो पळयत जाल्यार होवूय शो हावसफूल जातलो. सो हांव खोट मारप्याक सांगता की तो खोट मारलेलो बॅनर हांवें परतो उबो करून दवरला तुका परत खोट मारपा खातीर. कारण ती खोट तुवें म्हजेर मारूं ना, कोंकणी नाटकाचेरूय मारूं ना, तुवें तुज्या कर्माचेर मारल्या. सो जमता जाल्यार 8 फेब्रुवारीक मुद्दम नाटक येवन पळय. आनी तुवें खोट मारल्या ती योग्य काय अयोग्य तें नाटक पळयल्या उपरांत तुका पळोवपाक मेळटलें. दुस्मानपणां करा, जायतें करा, आमी नाटक करपाक मुखार सरल्या, नाट्य चळवळ करपाक मुखार सरल्या. काणी नव्या युगाची हें वेगळ्या लेवलचें नाटक तियाटक जें गोंयभर चलता, गोंयभर लोक ताका प्रतिसाद दिता. सो आल्ला खोट मारलेल्या त्या मनशाक किंवा अशे बॅनर विणप्यांक हांव एकूच संदेश दितां, उपकार करून तुमकां जाय जाल्यार हांव तिकेट फुकट दितां. मुद्दम 8 तारखेक फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान 7:30 येया, पळया आनी मागीर ठरया कोंकणी नाटकाच्या बॅनराचेर खोट मारप योग्य की अयोग्य तें. देव बरें करूं.